सरपंच हे आता सद्याक फाटल्यान हे पळय घर कितें डिमॉलिशन चल्लां तें कित्याक लागून चल्लां तें सद्या? तूं घर डेमोलिशन म्हणपाक शकता तें कित्याक लागून सांग, घर तें ऑलरेडी पडलेलें पडलेलें हय भितरले सायडीन पडलेले आसले, एकूच 2 वण्टी उरलेल्यो तेंगेल्यो, त्यो बी रस्त्या सायडीन उरलेल्यो. आनी काल कितें जालें, काल रातचे पांचे पडले न्ही आख्खे, आनी ते हे वण्टी वेटेल तेगेले रस्त्या सायडीन आशिल्ले आनी वळख पडपाची आशिल्ली. कित्याक हांवें ऑलरेडी पयलू तलाटी कडल्यान रिपोर्ट केल्लो, हांवें ऑलरेडी मामलेदाराक धाडलेलो आशिल्लो, कित्याक घर डेंजरस आसा म्हणून. आनी आमी त्या ओनराकूय कॉन्टेक्ट केल्लो, पूण तेंचे कडल्यान कांय रिस्पॉन्स गावना आमकां सारको. पूण कितें आसा, डेंजरस आसा आनी घर आख्खें पडलेलें आसता, सामकें पडलेलें आसा. लोकांक सारकें डेंजरस आशिल्लें रस्त्या वयल्यान वयता कित्याक येता वयता लोक सांगतालो आमकां बाबा तें डेंजरस आसा, तें कोणाचेरूय पडोन कोणूय मारपाक शकता, कसलोय इन्सिडंट जावपाक शकता. सांगूंक शकता घर पयलूच मोडलेलें आशिल्लें. आमचे कडेन सगळे व्हिडियो आसा, फोटो आसा तेंचेलो. फकत एक वॉल ती रस्त्या सायडीन आशिल्ली, ती लोकांचेर पडपाक आशिल्ली, त्या खातीर आमी ती हें करता. सद्याक हें पळय केलां पळय तें थ्रू प्रॉपर चॅनल कित्याक हांवें ऑलरेडी तलाटीक पयलीं तलाटीन रिपोर्ट केल्लो बाबा ती डेंजरस आसा म्हणून, कित्याक हांवें हाडलेलें. आनी मागीर आमी मामलेदाराक इन्फॉर्म केल्लें हे बद्दल, आनी मामलेदाराच्यान आमकां ऑर्डर येयल्या बाबा डेंजरस आसा आनी तुमी तुमचो पावर यूज करात आनी ती लोकांक डेंजरस आसा तुमी ती हें करात उडयात म्हणून. ती बीन आहा पळय ती हे सायडल्यान हें जातली, रस्त्या सायडीन बँड आशिल्ली ती, आनी केन्नाय ती पडोंक शकताली, कित्याक तुमकांय खबर आसा पावस कितलो पडटा. सो पावस भरपूर पडलेलो आनी ती ओपन आशिल्ली सगळी, सो ती सगळी भिजलेली आशिल्ली, केन्नाय पडपाक शकताली ती. आनी कोणाकूय खंयचेय कोण पासर बाय कोण आसा तांकां बायकान वयता ना मोटरसायकल हे सायडल्यान खूब ट्रॅफिक वयता पळय, ट्रॅफिकाक कितें प्रॉब्लेम जावंक शकता. कित्याक तुमकां खबर आसा हांगा पिलार टू ओल्ड गोवा रोड हो चालूच आसता, ट्रॅफिक चालूच आसता. सो लोकांक सगळ्यांक रिस्क आशिल्ली. सो आमी आमची पावर यूज केला, मामलेदारांचेर आमकां ऑर्डर येयल्या ती हें करात म्हणून, सो त्या खातीर हें केल्या. तूं हिंगचो पंच, तर आतां हेजे बाबतींत तुजें कितें? हांव हिंगचो ह्या वॉर्डाचो वॉर्ड नंबर 6चो पंच. जेन्ना ही फाटीं पावसान एक वणत फाटली देंवलेले लोक येवन म्हणूंक लागला अरे तांकां इन्फॉर्म करा. आमी तांकां लंडना इन्फॉर्म केलें, सरपंचानी केलें आनी तेजें हिंगा काजनूय आहा, ताकाय सांगलें आमी अशें आहा, नाजाल्यार लोकांचेर पडत तर लोकांचो जीव वयतलो, कितेंय जातलें म्हणून आमी तांकां सांगलें, इन्फॉर्म केलें. मागीर तलाटी जेवन आनी आयले हिंगा. मागीर मामलेदाराक आयज ताणें लेटर केलें आनी मामलेदारान रोखडीच आमकां ऑर्डर दिलें, हें तुमी आहा ती हें करा, सर्ट करा. कित्याक लोकांच्या खातीर आमी तें केलें. कित्याक हालीं खंय पडलें आनी कोणी एक्सिडेंट रातची हिंगा लायटूय केन्नाय लायटूय आसना रस्त्याची, रस्त्यार ते पडत आनी गाडी बा एक्सिडेंट जावन म्हणून हें केलें. तो तें डेंजर आहा म्हणून तें सद्याक हें केलेलें. डेंजर सारकें डेंजर, तें वणत केन्नाय पडोंक शकताली हे सायडीन रस्त्या सायडीन, चड डेंजर आसली ती. आनी तेजी मातयेचें घर, मातये म्हणल्यार ती फुगोन पडोन ते फुगोन आनीक हें जातलें. हांव चडसो थँक्यू म्हणटा आमचे सरपंच, तेणें युनिवर्सिटी जेयली म्हाज्या आमच्या तलाटीक आनी मामलेदाराक आमी चड थँक्यू म्हणटा आमच्या ह्या वार्डाच्या नांवान, आमच्या तशें आदर्शी मांदूर पंचायतीच्या नांवान. आनी तुय आमचो येयला आनी आमकां म्हणजे जागोवन दिलें म्हणून तें मान्यल वाज आमचो माणकुलें गोंय रिपोर्टर, ताका हांव थँक्यू चड.